आमी साइट दाखिल आसा आता काम जे आसा ते एजुकेशन डिपार्टमेंटाचे टेक्निकल तुगेले टेक्निकल एजुकेशन कळ्ळें न्ही हाजो फुडलो प्रोसिजर आसा तो आसा म्हणजे आयडेंटिफिकेशन ऑफ लँड प्रोवायडींग ऑल दी डॉक्युमेंट्स आमी सांग्यार ही आय आय टी जाय म्हणून अत्यंत खूप कष्ट घेऊन हे सगळं केल्ले आसा सांग्यार जी पयलींची एक साईट आशिल्ली अपुरे जागेच्या अभावी जेन्ना सरकारान आमकां कळयलें की जर दुसरी साईट जाय जाल्यार तुमी पळोवची पडटली सो एक साईट पळयल्ली आसा म्हाका दिसता की ती साईट पळयले ताज्या नंतरय आमी ज्यो कन्सर्न पंचायती आसात तातूंत भितर बैठक घेवन त्या पंचायतीची रेजोल्युशनाय बी आयिल्ली आसात आतां प्रेजेंट जी साईट आसा ती रिवणा विलेज पंचायत आसा ऑन दी बॉर्डर ऑफ कावरे पिल्ला पंचायत दोनी पंचायतीचे सगळे टोटल पंचायत मेंबर्स एंड ऑल हांचे कडेन उलोवणी केल्ली आसात आनी रेजोल्युशनय आयिल्ली आसा जागा कोणाची आसतली ती लँड आसा ती प्रोक्युअर करतली ते सरकाराची हे आसा कळ्ळें न्ही जागा आयडेंटिफाय करून दिल्ली आसा सरकार कशें करपाचें ते करतले कळ्ळें न्ही हांव लँड एक्विजिशन न्ही किंवा रेवेन्यू न्ही सो म्हाका सांग्यार भितर आय आय टी जाय आशिल्ली दोन तीन कारणां खातीर आमकां एक एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जाय आनीक आय आय टी सारको प्रोजेक्ट आयले नंतर त्या सायट टोटल जो सांगे हे आसा विलेज आसा सांगे जो गांव आसा सांगे जी कॉन्स्टिट्युएंसी आसा टोटल डेवलप जातली कारण एक नवे तरेचे एज्युकेशनल इंस्टिट्यूट आनी भारतान भितर आय आय टी जे टेक्निकल इंस्टिट्यूट आसा इतके म्हत्व आसा आय आय टीतल्यान पास आउट जाल्ले जे रिसर्चर्स आसा सायंटिस्ट आसता इंजिनियर्स आसा हांकां संपूर्ण जगभर खूब मागणी आसा आनीक ए वन ऑफ द प्रिमियर इंस्टिट्युशन्स नोन फॉर इट्स टेक्निकल एबिलिटीज आनीक नवे संशोधन रिसर्च इनोवेशन्स हे तांचे कडेन आसा म्हणून आय आय टी सारको प्रोजेक्ट गोंयान भितर येवप आनी अत्यंत गरजेचो आनी तो आमच्या सांगे भागान भितर येवप म्हणल्यार खूब हे आमी माननीय मुख्यमंत्र्याचे खूब खूब आभारी आसा की आमचे प्रपोजल डिस्पायट ऑफ वेरियस साइट्स तांणी कन्सिडर केल्ले आसा आनीक आयज मुखार सरलेले आसा ह्या जाग्याक लागून परत वाद जावचो ना हेंची जातना तुमी घेतल्या वाद खंय करपाचो आसा कितें आसा तेजेर पयलींच आमी सांगचे कितें आसपाक जाय वाद खंय आसले जर जायत जाल्यार आमचें काम आसा की लोकांक समजावन सांगपाचें कन्विन्स करपाचें हाचे पयलीं आमी 2000 मिटींगय घेतिल्ली आसा आमकां सांग्यावेले वयर जी पयलींची सायट आसा ती जागा सिलेक्शन जाली ना म्हणून गेल्ली आसा कारण अपुरी जागा आसा 7 लाख स्क्वेअर मिटर जमनी भितर 4 लाख डोंगर आशिल्लो म्हणून गेला सो वी वील कन्विन्स आमचे सगळे लोकांनी कन्विन्स केल्ले आसात लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ज आसात तांची बैठक जाल्ली आसा सांगे भागांतल्या वास्तवीक पयली जे आदल्ले ते सातय पंचायतींनी आमकां अनुमोदन दिल्ले आयज सांगे भाग सांगे मतदारसंघ तातूंत भितर केप्यां तालुक्याचे 2 पंचायती येतात त्या सरावंडींग ताका त्यो पंचायती आसात तांचे सगळ्यांची अनुमती आसा आनी हो प्रोजेक्ट मुखार वतलो खबर ना म्हाका आमी सायट दिल्ली आसा ती मागीर सर आनी एक तुमी फाटल्या दिसांनी एक फिल्म सिटी संदर्भात बी उलयले न्हू तेजे कितें आसा तुमचे कडेन ताचे मुखार गेल्ले आसा सरकारान कितें केल्लें आसा की वेरियस जे तांचे कडेन जमीन आसा तांचे कडच्यान प्रस्ताव मागिल्ले आसात त्या प्रस्तावाचेर सरकार पळयतले की फायनान्शियल एबिलिटी फायनान्शियल्स कितले आसतले आमी जागा सायट थोड्योश्यो दिल्ल्यो आसात पण त्या लोकांनी कोणा कडेन जमीन आसा तांणी येवन सरकाराक एप्रोच जावपाक जाय ताचे खातीर पेपरार एडवर्टायजमेंट दिल्ले आसा तुमकां फिल्म सिटी इल्ली जाय तितून सांगर फिल्म सिटी येवपा खातीरच इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल हांगा हाडलो आनी गेले 20 वर्सां आमी फिल्म सिटी ह्या वर्सा घेतले एवरी इयर अनाउंसमेंट जायत आसा आनी फायनली आयज फिल्म सिटी जावपा खातीर जी नोटीस दिवपाक जाय जो एडवर्टायजमेंट दिवपाक जाय आस्किंग फॉर अ लँड अ क्लियर टायटल लँड आमकां जाय म्हणून सो ती येतकच सरकार मुखार वतली पयली डिफेन्स एक्सपो जाला थंय कितें तरी किटला व्हरपाक खबर ना हांव फिल्म इंडस्ट्रीतलो मनीसय न्ही हांव ESG ज्या वेळार आशिल्लो गेले 3 फावटी इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल जाता आसतना हांवें VC म्हणून काम केल्लें आनी त्या वेळार आमचे प्रयत्न आशिल्ले की फिल्म सिटी गोंयान जावपाची त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव मदीं आयिल्लो आसा अदरवायज तो म्हजो पोर्टफोलिओ न्ही कळ्ळें न्ही
चीफ मिनिस्टरान हांव एसिस्ट करता की कितें जाय पडलें जर जाय जाल्यार ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर बिकॉज हांवें 3 वर्सां ह्या हातून भितर ESG भितर काम केल्लें आसा आनीक म्हजी ओळखय आसा आनीक हें काम एक वेळार चीफ मिनिस्टरान म्हजेर सोंपयल्लें की गोंयान भितर फिल्म सिटी जातलें जर जायत जाल्यार खंय कशें करपाचें ताजेर आसा.